मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. कशी आहे सगळी? बरी आहे न्हू? आमी आहे सगळी बरी. आणि रेगन ड्राइव करता वयता मिसाक आमी आतां. संडे हे दिसांनी न्हू आमी सॅटर्डे पावनाय. कितें नाल्यार कितें प्लॅन आसता, कितें फंक्शन अशें आसता कितें, सो आमी उत्ताय सॅटर्डे. सो ताका लागून संडे. हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशे आहे तुम्ही? आहे न्ही बरी? बायल सान संडे मिस आया न्ही, या म्हणलें थंड आहे सारखी. म्हाकाय म्हणलें संडे मिस जाला एक दीस म्हाका वाटता. संडे मिसा गेल्या आयतार म्हण ना, आयतार म्हण कोडो ना. बरी थंड आहे. रियान से गुड मॉर्निंग. नानू कुकू टेल पापा टू से गुड मॉर्निंग. पापा के दूर कसलो आलोचे कोण गाडी असतो हा ते गाडीचं. नानू से गुड मॉर्निंग. पापा तेगे फोन घेन तेक जॅकेट घाल पोत. रियान कुठे जॅकेट नानो त्या मिसाक. ओके. आणि तुमका एक खबर सांगपा जाय. चोयता हांव सांगता जाल्यार आयज काय मारिया सांगतलो ते म्हाका खबर ना. ओके. तेच्या तोंडान नालायक काय तुम्ही. ओके ताका सांग न्ही न्हू. ओके. मारिया सांगता तुमकां हांव आनी नेक्स्ट ब्लॉगान बी घालतले. मारिया कितें सांगपा सोदता ते एक मिरेकल तेजे तोंडान तुमी आयकाय. ओके. हांव सांगना की हांवें सांगलें कांय कोडपा ना की म्हाजी फिलींग न्हू ते मारिया गे आनी तेंगे फिलींग न्हू. सो मारियाच सांगतले तुमकां निरेशन. तेका सांगली मारियाकूच सांगतले तुमकां सांग म्हणून ते कितें मिरेकल घडलो तेजे गोंया. सो ते तुमकां सांगतले कितें ते. ओके. सो आतां मिसा वयताय आनी मागीर मेवताय तुमकां. मिस सुटून आतां आमी च्या पिवपा येयलाय. मिस जाले. रियान उठलो रोकडो उगोता दी कोण ना. सो आतां आमच्या रीती च्या पिताय आनी मागीर घरा वयताय. ओके. आयज कितें करता मागीर तुमकां सांगता हांव. आयज हांवें काल बिरयानी मॅरिनेट केलोली. हे मांस मॅरिनेट करून दवरलां. आयज हांव बिरयानी करतलें. चिकन मॅरिनेट करून दवरलेलें हांवें राती. आयचो आमचो मेनू बिरयानी. चल आतां जेरीतीन पावली आमी च्या पिताय आनी मागीर मेवता. ओके. हॅलो. थंय घर पावलें आनी कुकिंगूय जालें म्हाजें. तुमकां सांगलो न्हू हांवें बिरयानी मॅरिनेट करून दवरली म्हण चिकन. सो येवन बिरयानी केली. ते दाखयता तुमकां. आयज संडे म्हणलें बिरयानी करुया. बाबागे सोप न्ही चोय ही लोक आसा तेंगे बिरयानी आनी आमची तेंकाय केली आमची जाली. सो तेंगे बिरयानी जाली. बाबा सोप हांव वयता नरे जाय ना. आनी हांव मार्याक सांगता. ओके. ते लायक कितें मिरेकल जालें तें सांगपा लायता आनी तो क्लिप हांव हितून एड करतलें. ओके. तुमी चोयाय तो. आजून तेणें कसो सांगून आतां ताका फोन करतलें हांव. तूं कोडय म्हणून कितें तें सगळ्यांक कोडपा जाय न्हू. ते कोडे लायक खंयचें कितें जालें तें. ओके. तुमी चोयाय तें. आनी ओके. सो हांव तो विडियो क्लिप हितून एड करता आनी मागीर चोयाय. आनी बाय बाय. हॅव अ नायस डे. टेक केअर. गॉड ब्लेस यू ऑल. आनी व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार लायक कर, शेअर कराय आनी चॅनला सबस्क्रायब कराय. आनी तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कोण आहाय तांकांय सांगाय मागीर चॅनल सबस्क्रायब करपाक. ओके. तांकांय सांगाय चॅनला सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिलीक. ओके. आनी मागीर मेवया. रियान से हाय. ओके. नो से बाय. आतां न्हिदोन उठला. मिसा गेलो न्हू मागीर तो न्हिदलो. म्हण फास्ट फास्ट चाल म्हाजें काम.
आनी कुकून हेल्प केलें म्हाका कोरिएंडर बी क्लीन करपाक रे बाबा बाबा गिव पुट टीवी रे बाबा ओके सो व्हिडिओ एंड करता ओके बाय बाय टेक केयर रियान डू वांट टू से बाय नानो रियान से बाय टेक केयर God bless you. Look here and say. What do you want? तेका आता टीव्ही चोवपाक ना टॅब चोवपाक जाय. एक सोपूय हावयता आता सोपूय केलो सो जालें. कुकिंग रेडी डन. व्हिडिओ क्लिप चोया मारिया गेलो. मारिया उलयतले आनी हांव मामीकूय सांगतले लायक मामीकूय सांग म्हणून मामीकूय सांगपाक सोदता ती लायक ते एकूय कितें फर्स्ट आयकाय म्हाकाय बरें तेंचे थ्रू आयकाय तुमी ओके चल बाय बाय हॅलो कशी आहात तुमी सगळीं हांव आसा बरें आनी लॅरिसनूय आतां आहा बरो जायतो बरो आहा तो एक्चुली आमी काल परत ओल्ड गांव गेले ते बांय कडेन आनी परत न्हांवयले तेका आमी न्हांवयले आनी जायतो बरो दिसला तेका पूण हांव आनी स्कीन स्पेशलिस्टाक दाखयतलो तेका कित्याक मागीर परत मागीर थिंगा UK वचून मागीर आनी कितें जावंक नाका सो एटलिस्ट लायक ब्लड टेस्ट करून तें सगळें चॅक केल्यारूय बरें न्ही सो आमी काल परत तें न्हांवपाक गेली आनी न्हांवयलें तेका आनी पयलीं मामी बांय कडेन गेली आनी चोयल्यार मामी दिसती पडलो आमचो गोंयचो सायब आनी हांव चोयत रावलें म्हाका दिसती पडोंक ना मामी म्हणटा म्हाका ना बाय चोय सारकी चोय दिसती पडटा ना दिसती पडोंक ना म्हाका परत हांवें न्हांवपाक गेलें हांव न्हांवलें आंगार उदक घायलें हांवें तें बांयचें उदक घायलें आनी परत चोवपाक गेलें हांव चोयलें मागीर बरें म्हाका दिसती पडलें सारको सेंट फ्रांसीस झेवियराचें सारकें इमेज कशी तेजी लायक लोब तो आनी तेजे केस कशें ते आनी सारकें दिसती पडलें सेम मामीकूय दिसती पडलें कार्विनाकूय दिसती पडलें आनी आमकां ती सिस्टरूय येवली ते कपेलान ती म्हणपाक लागली जायत्या जाणांक ह्या दिसांनी दिसती पडला म्हणून सेंट फ्रांसीस झेवियर हय आनी थिंगा तेजे हांवें फोटोय काडले आमी बरें आनी ब्लेसींग बी घेयलें सिस्टरी कडेन हय मागीर दिसती पडला ते आमचें आंग पासून शिरशिल्लें कशें बरें दिसलें म्हाका तें न्हांवनूय बी उदकूय न्हांवन म्हाका चड बरें दिसलें आर्का तुका थँक्यू जिजस थँक्यू गोंय सायब आनी अशीच सगळीं तुमी वचाय कोण हिंगा गोंया येयलेलीं आहाय UKेंत आनी येयलेलीं आहाय तिका विजीट कराय आमचे बांय कडेन विजीट कराय आनी बरें तुमकां बरें दिसतलें थिंगा तुमी तुका मिलाक जातलो तुमकांय बी आनी जायते आमचे कार्विनाचे पांय मामीक दुखताले आनी रातचे म्हणटा ते जायते आपणाक त्रास जाताले आनी ते आतां ते न्हांवले थिंगा 2 फावटी वचून ताका जायतें बरें दिसलां हय आनी हांव मागता सगळ्यांक लागून तुमी येयला जा गोंयकार आमचे जायते जाणां ब्लॉग्स वयताय तेंकांय तुमी सांगता वसाय थिंगा बांय कडेन उदक पिये आनी जाता जाल्यार न्हांवून पासून जाता दिता ती काडून दिता ओके थँक्यू सेंट फ्रांसीस झेवियर आनी अशें सगळे पासत हांव मागता सगळ्यांकूय मिलार कशी जाल्यार पुरो म्हणून सगळीं बरे भाशेन लायक बरी भलायकी नासल्यार पुरो म्हणून थँक्यू काल आमी ओल्ड गांव गेलो न्ही आनी आमी ते बांयकोक गेली आनी एक दीस बाबा वयलो आमी ते बांयको उदक न्हांवपाक त्या दिसा ते बांयक आमकां कांय दिसती पडोना मागीर काल गेले आमी सॅटर्डे त्या दिसा कितें जालें बांयक चोयलें 2 मिनट पासून म्हाका कांय दिसती पडोना मागीर म्हाका हांवें सारकें डीप चोयल्यार म्हाका सारको गोंय सायब दिसती पडोंक लागलो तितल्यान हांवें मारिया पयलें मारिया चोवपाक गोवाय चोवपाक आनी भुरगीं आनीकूय लोक येयलो चोवपाक तिणीय चोयलो मागीर मारिया म्हणूंक लागलो आपल्याक दिसती पडना मामी दिसती पडना म्हणूंक लागलें हांवें बाय चोय गो म्हणीत रावलें तोरीय दिसती पडटा मागीर मारिया उपरांत मागीर न्हांवपाक गेले ते उदक येयलें तें न्हांवून येयलें आनी मागीर तें चोवपाक गेलें मागीर तेका तें म्हणूंक आपल्याक दिसती पडलो म्हणूंक लागलें आनी तुमी वसाय थिंगा चोवपाक केन्नाय येताय तेन्ना आनी आमकां चड वाड लावला आनी आमकां तें उदक पासून न्हू खूब बरें दिसलें खूब सारकें आनी म्हाका पयलो चोयता न्हू सारको येयलें कितें लोवां उबी जाली सारकी चोयन बरें मागीर सिस्टरी सांगलें सिस्टरी म्हळ्यार म्हाका दिसती पडलो सारको वायटान आहा तो आनी हें घेवन तेन्ना सिस्टरीन सांगलें
आज जायत जाणां दिसती पडला म्हणून तुमी वसाय